आमी कंप्लेन केल्ली आसा. तांणी सगळे डॉक्युमेंट्स आसा ते सीज केल्ले आसात आनी परत आमी डिटेल इन्क्वायरी करपा खातीर थंय इन्क्वायरी पॅनल घातलेले आसा आमचे. तातूंत भितर सादारणशे 4-5 लोक आसात जे डिटेल इन्क्वायरी करतले की बँके कडेन एसेट्स कितले आसात आनीक बँकेन एडवान्स कितले केल्ले आसा, बोगस एडवान्स कितले केल्ले आसा हेची सगळी इन्क्वायरी. So from 2019 they are fighting I with know that we have issue. immediately moment we came to know immediately we have initiated the action. आणि अनेक विषय म्हणटा पळय तो सर तेणी पूण जाता कितें रिकवरी पार्ट जो आसा पळय न्ही तो रिकवरी पार्टाक आमकां वी हॅव टू फॉलो द प्रोसेस. नो वन मोर थिंग वॉट दे आर सेइंग एज टायम एंड 7 कोटींचो तांकां हें मेवता लोनी बा सगळें उरलेलें म्हणटा तर कांयच मेळना. ना ते सांगता न्ही इट इज अ जॉयंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द बोर्ड. बोर्डा बाकीचे मेंबर्स आसात समजा 2 जाणांनी समजा फ्रॉड केला बाकीचे आसात तेणी अलर्ट जावन इमिजिएटली आमकां इन्फॉर्म करपाक जाय आशिल्लें. वी आर व्हेरी सेन्सिटीव एनी फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन्स आसता पळय देर वी आर ऑलवेज व्हेरी सेन्सिटीव आनी त्यामुळे तांणी तशी इन्फॉर्म करता सगळो बोर्ड जो आसा पळय न्ही इट इज इक्वली रिस्पॉन्सिबल. सो एनी डेडलायन तांकां फॉर माय ऑफिसर्स आय टेल यू दीस 2024 डिसेंबर पर्यंत जाता तितली रिकवरी करून जेंक कोण पयशे कितें मेळपाक जाय प्रोपोर्शनेटली ते तांकां पयशे दिवपाक जाय. 2024 वी ऑलरेडी अपॉयंटेड इन्क्वायरी ऑफिसर्स जेणे करून लोन कितले आसा कोण कोणाले आसा ते एक जाले एसेट्स आसा जर जाय वी हॅव टू डिस्पोज ऑफ द एसेट्स ऑल्सो. सो एज अ मिनिस्टर हाऊ वूड यू लुक इनटू दिस सिरियस बिकॉज हे फुडें मातशें जायना ना हे जावपाक जायना पयसो वॉट वी हॅव डन आय टेल यू. एक म्हणल्यार सरप्रायज चेक्स आनी आमी ट्रायंग टू रिवर्ट बॅक. आमचे ऑडिटर्स जे आसा पळय न्ही हे ऑडिटर्स वचनाशिल्ले. इट वॉज अलॉटेड टू प्रायवेट सीएज एंड ऑल. सो ज्या जाग्यार अशा प्रकारचे हे आसा पळय न्ही दॅट देर वी आर ट्रायंग टू रिवर्ट बॅक टू द डिपार्टमेंट. सो त्या डिपार्टमेंटाचे सरप्रायज चेक्स विथीन 6 months 8 months 10 months असे सरप्रायज चेक करपाक. सर ते एडमिनिस्ट्रेशन पळय तुमी ते घातले ते 2 जाण तेंच्यानी तेणी एलिगेशन केलां की ते तांकां कॉपरेट करना ते जाय ते तुमी करून ते कॉपरेट करना न्ही. जाता कितें बोर्ड मेंबर्स जे पयलीं आशिल्ले तेणी कॉपरेट करचें पडटा मातशें. तांणी इन्फॉर्मेशन येता सगळें दिवचें पडटा बुक्स सगळे दिवचे पडटा. बुक्स सगळे आमचे ताबे येयना जर जाय जाल्यार आमी वी ऑल्सो बिकम हँडिकॅप. सो वॉट वी हॅव डिसायडेड नाव इज दॅट ऑल दीस टायप ऑफ बँक्स आसा पळय न्ही ज्यांची इन्क्वायरी आसा 2024 वील ट्राय टू एक्सप्रायट दॅट. ओके थँक्यू.